Welcome to Almighty God Jesus Ministry. Hallelujah. Thank you, Jesus. सगळे तायो मारून आम्ही देवाक बरोबर करूया. जेजू होली स्पिरिटाक पवित्र आत्म्या जिविताचो देवा तो पवित्र आणि जिविताचो देव जेजू सदांच आमच्या संगताक गावपी तो देव आमकां ब्लेस करपी तो देव. आयज जितले देवाचे उतराक घेता आणि देवाचे उतर घेता जेचे उतर घेता तेंचेर एक ब्लेसिंग अनाउंटिंग तेजे घरान ब्लेसिंग तेजे फॅमिलीचेर ब्लेसिंग जेजू दितलो. आमेन. आजचो टॉपिक आसतलो की देवचा कशें काम करता आनी कित्याक लागून आमी मागणी करपाक जाय आनी मागणी केन्ना करपाक जाय आनी मागणी खंयच्या वेळार करपाक जाय. समजता? आयकपाक रेडी आसा? येस. सो बायबलान बरयल्लें आसा मॅथ्यू चॅप्टर 13:25 उत्तर. मॅथ्यू चॅप्टर 13:25 उत्तर. मत्ती 13 अध्याय 25 वचन. पर जब लोग सो रहे थे तो उसका शत्रु आकर गेहूं के बीच जंगली बीज बोकर चला गया. ओके. आणि कितें म्हणटा जेन्ना एक मनशान तो गेलो शेतान गेलो आनी तेणे एक बीज घातलें. कसलें बीज? बीज म्हणलें कितें? बीज. तेणी एक बरें झाडाचें बीज तेणी घातलें शेतान. ओके. जेन्ना तो शेतान बरें बी घातलें आनी तो येयलो आनी राती कडेन न्हिदलो. सारकें लक्ष दिया. कितें केलें? राती कडेन तो न्हिदलो. जेन्ना तो राती कडेन न्हिदलो आनी सकाळी उठून पळयता जाल्यार दुसरें एक बीज जंगली बीज म्हणजे जंगली बीज म्हणल्यार रानाचे बीज. समजता? रानाचे बीज तर कोणूच घालूना थंय पण आपुणूच तेजे कुशीक रानाचे बीज येयलो. समजता कितें म्हणटा तें? आयका आतां सारकें एक्सप्लेन करता हाजे वयल्यान. जेन्ना आमी बरें जेजू कडेन मागतात आनी जेन्ना आमी बरें मागून आमी रावता आनी बरें मागतात आनी जेन्ना आमी बरें मागून बरें हितून चलोंक सोदता जाल्यार आमचे बरोबर समजता आमचे बरोबर एक देवचार आमचो बरोबर चलोंक लागता. एक बरें मन आसता. एक देवचारा कडल्यान येयल्लो एक मन आसता. एक आमी बरें करपाक लागून आमी बरें करता बरें चिंतता बरें करूंक सोदता जाल्यार एक वायट आत्मो आमकां वायट करपाचें शिकयता. समजता? तो कितें म्हणटा बायबल? रातच्या वेळार तो म्हणटा तो बीज पळोवन येवन न्हिदलो आनी रातच्या वेळार तो पळयता जाल्यार एक जंगली बीज ते जाग्यार उत्पन्न जालो. तेणी घातलेलें कसलें बीज? बरें. पण देवचाराक कसलें बीज घातलें? कृषी वायटाचें दुश्मनाचें. आतां हेजें एक्झाम्पल तुमकां सांगता कशें करून ते अटॅक जालो. जेन्ना रातचे न्हिदता आमकां बरें जेम लागता. हय का ना? आतां रातचे न्हिदपाकूच केला. हय का ना? उलया मातशें नाल्यार मागीर हांव झाडाक आनी भिंतीक उलयता भशेन जालें. हय म्हणा ना म्हणा कितें तरी म्हणा. ओके. जेन्ना आमी रातच्या टायमार बरें न्हिदता आनी न्हीद काडटा आनी बरें न्हिदता आनी जेन्ना आमी सकाळी उठून पळयता तेन्ना आमकां मदींच सकाळचे कंबर दुखूंक लागता, पोट दुखूंक लागता, पांय दुखूंक लागता, तकली दुखूंक लागता आनी कितें दुखूंक लागता. जेन्ना आमी हॉस्पिटलांत वचून दाखयता तेन्ना म्हणटा किडनी फेल, कोण म्हणटा कॅन्सर जालो आनी म्हणटा आनी कितें जालें, मागीर म्हणटा शुगर जालें,
पण म्हणटा BP जाले, मागीर म्हणटा तू पांय अशें जाले, तुजे हे तशें जाले. आतां सडनली अशें कित्याक जालें? हॅलो, समजता? दिसाचे जायना हे सगळे प्रोग्राम, रातचेच कित्याक जाता हे बायबलान बरयल्लें आसा. जीसस, आमेन. बस बस बाबा बस, सारखे लक्ष दिवन ऐका, इतूनच तुमचें लायफ आसा. हे जर उतराक तुम्ही सारखे रिसीव करता जाल्यार तो रातचे येवन जो देवचार बीज घालता तो तुमच्याकडे घालपाना, एक खबर आसा ताका. ओके, जेन्ना रातचे उठले म्हणटकीर ते मनशाक त्रास जाता, दुयेंस जाता, प्रॉब्लेम येता आनी तो दोतोराकडे वयता. दोतोर म्हणटा तुका हें जालां, दोतोर म्हणटा तें जालां, दोतोर म्हणटा अशें जालां, दोतोर तशें जालां. पण आमी चिंतता आतां राती बरो आसलो मरे, सकाळी कितें जालें तुका? आनी थोडे लोक रातचे बरें म्हणून न्हिदतात, सकाळी फुडें पयलो जाल्यार गेलो पावतो सो. ऐकना, मागीर कितें उलयता आमी? अरे बरो उलयतालो, जेलो, खाल्लो, पिल्लो, सगळें केलें. अशें कशें? तें खबर ना, रातचे एक जंगली बीज भोंवता. जंगली बीज म्हणल्यार देवचार. सगळ्या कडेन रातचे काम चलता ते देवचाराचें. कित्याक जेन्ना सगळे मनीस न्हिदता तेन्ना देवचाराचें काम करपाक बरें पडटा. आमी म्हणटा न्ही, म्हजे हसबंड कित्याक चेंज जायना, म्हजी बायल कित्याक चेंज जायना, म्हाका तें दुयेंस कित्याक वचना, म्हाका तें प्रॉब्लेम कित्याक वचना, पिता तें सोरो कित्याक सोडिना, वायट काम कित्याक सोडिना, झगडी करपाचें कित्याक सोडिना, कित्याक म्हाजे कडेन झगडटा, कित्याक म्हाका अशे प्रॉब्लेम येता, म्हाकाच कित्याक देवचार अटॅक करता, म्हाज्याच लायफान अशें कश्ट कित्याक येयला, म्हाज्याच लायफान अशें दुख्ख कित्याक येयला, अशे आमी जायते प्रश्न घालता. वयता ना? पण ते सुटका कशें घेतले? समजलें? सुटका घेवपाक तरी कितें वाट जाय न्हू? त्याक लागून जेजू म्हणटा जागे रावा. कितें करा? जागे रावा. आता जागे कशे रावतले आमी? रातचे तर न्हिदपाकूच जाय, सकाळी उठपाकूच जाय. पण बायबल सांगता, जेजू आमकां सांगता, रातचे खंयचे तरी एक टायम फिक्स कर. रातचे खंयचे तरी एक टायम फिक्स कर आनी रातच्या टायमार 1-2 वरां 2.5 वरां एकलो पर्सनल बसून तुम्ही तेजेर मागणी करपाक जाय. समज तुझ्या घरात झगडी जाता, तुवें रातचे उठून ते मागणी करपाक जाय, देवा सदांच आमचे झगडीचे बीज देवचार घालता आनी वयता. आमच्या घरात सदांच झगडी जावपाचे ते भशेन देवचार बी घालता आनी वयता. पण हे रातच्या वेळार हांव बसून मागणी करता ते हांव कॅन्सल करता. कितें करता? ते झगडी जाता ते स्पिरिटाचो पावराक हांव कॅन्सल करता. हांव तुज्या मुखार बसता, तुजे कडेन मागता आनी मागणी करता. आनी हे भशेन जेन्ना तूं मागणी करीत रावता, 1 दीस 2 दीस 3 दीस 4 दीस अशें कंटिन्यू तूं मागणी करीत रावता, स्लोली तुजें काम पळयतलो तूं. कितें जातलें? तें काम घरांत झगडी जावपाचें बंद जातलें. समज तुज्या घरांत सोरो कोण पिता, सोऱ्याचें बेसन आसा आनी तूं रातचें उठून तूं मागणी करता. चडशें सोरो पिवपाक केन्ना जाता? रातच्या टायमार. दिसाचो मनीस कसो रावता मागीर? रातचो धांवता. कित्याक? तो स्पिरीट ते भशेन बी घालता आनी ताका ओडटा. आनी ताका मनीस कितें करता? मनीस ताका घट धरूंक सोदता. समजलो? पण तेजो आत्मा जो आहा, तेजो मन जो आहा, ते सोऱ्या कडेन आहा. तूं कितलें पासून ताका सुरक्षीत केलो पासून तो रावचो ना. तो ओडून व्हरतलो, तो ओडून वयतलो. कित्याक? तुजे मागण्याचे पावर कमी आसा आनी तेजे स्पिरिटाचे पावर चड आसा. हॅलो, समजता? एक टाकणीत जेन्ना आमी एक कडेन साखर दवरता आनी एक किलोचे फातर दवरता आनी फातर वयर आनी साखर सकयला, म्हणजे कितें जाता? साखर कमी आहा, ह्या चड आहा, चड आहा.
खंयच्या वाटेन वजन जाता? जड हा तेवढे ऐका ना. एक लेवल येते की आम्ही म्हणता 1 किलो झाले ऐका ना. पण आमचे कसे जावपाक जाय? 1 किलोचे वयर जावपाक जाय. जर स्प्रिट देंवचाराच्या मागीर तो मनीस चेंज जाता. मागीर लोक कितें म्हणटा, अरे हो इतलो पितालो, इतलो झगडी करतालो, सगळें करतालो, आतां तो पिना, आतां तो मस्ती करना, आतां तो करना. आनी ताका सोरो पासून तुवें फुडल्यान धरलो तरी पासून तो आत लावपाक एवढं तुका त्रास जाता जाल्यार थँक यू जीजस. रबासी केली हांव म्हणटा. जर तूं मागण्यान एवढं तुका त्रास जाता आनी तुका तें कमी जायना जाल्यार जेजू कितें सांगूंक सोदता, तो रातचे टायमार बस आनी आपल्याला उलय म्हणटा. तो तुजे कडेन उलोवंक सोदता. समजलें? आतां समजा आमी सगळे एकूच बापायचे भुरगीं देवाचे ऐका ना. जाल्यार तो सगळ्यां कडेन उलोवंक सोदतलो काय ना. आतां समज तुमच्या घरान भुरगीं आसात, 4 भुरगीं आसात. 4 भुरग्यांतल्यान तुका 2 जाण भुरगे उलयता आनी 2 जाण उलयना. तुका कशें दिसतलें? वायट दिसतलें काय? तुमकां दिसतलें की आपले भुरगे म्हाजे कडेन उलोवंक. तशेंच जेन्ना तुमी बसून जेजू कडेन उलयता, रातचे मागणी करता. मागणी म्हणजे कितें? उलो. कितें मागणी म्हणजे कितें? उलो. आनी जेन्ना तुमी उलयता म्हणजे देवाक कितें जाय? तुमी उलयल्ले जाय, तुमी सांगलेले जाय. आनी जेन्ना तुमी वचून पर्सनल तुमी बसून रातचे मागता, ते कसले सिच्युएशन प्रॉब्लेम आसूं तेतूंतल्यान जेजू भायर काडटा. आमेन. आनी संडे दिसाक आमकां कित्याक येवपाक जाय? देवा बगले कित्याक येवपाक जाय? संडे दिसाक एका लागून येवपाक जाय की आमी सगळे जाण मेळोन ते देवाचें वर्शीप करपाक, तेजी महिमा करपाक. आनी संडे असलो एनाउंटिंग रिलीज जाता. तो एनाउंटिंग जो आसता तो एनाउंटिंग पावर घेवन आमकां ते 6-7 दीस ते एनाउंटिंगान तेका चलोवपाक जाय. आतां म्हयन्याक समज तुमकां पेमेंट मेळटा, म्हयन्याक समज 10,000 20,000 पेमेंट आहा, तो म्हयनोभर तुमी चलयना? चलयता काय ना? तुमी चिंतता काय ना की हितूनच आमचो एक म्हयनो जावपाक जाय? येस ताका ना. तेच भशेन जेन्ना तुमी ह्या जाग्याचेर येता संडे दिसा, एनाउंटिंग जो तुमचेर येता, ते एनाउंटिंगा तुमी कितें करपाक जाय? फुडल्या संडे पर्यंत ताका सांबाळून दवरपाक जाय. कशें सांबाळटले तुमी? जेन्ना तुमी रातचे बसून मागणी करतले जाय. दिसाचे उठून मागणी करूंक सोदतले पण दिसाची मागणी जावपाक ना. कित्याक जे बीज जो रातचे देंवचार घालता ते घालच्या ना पयलींच ताका जागो दिवंक जाय. आता एक एक्झाम्पलान रातचे तुमी जागे आहा बसला आनी जाग्यार रावला आनी उलयता, तेन्ना चोर येतलो घरान? तो कितें म्हणटलो? जागे आहा, गेले जाल्यार बोरण्यान बडयले. ऐका ना, जाता काय ना? हे जागे आहा, हे उलयता. जेन्ना रातचो तो बीज देंवचार, तो देंवचाराच्या गाडयोवपाक शक्ती जेन्ना रातचो तो घालून येता आनी तेन्ना तुमी उलयता बापाय कडेन, जेजू कडेन, तेन्ना तो भिता. ताका कळटा की सदांच आतां उलोवपाक लागला आनी हांव गेलो मदीं जाल्यार 100% म्हाका मार पडटलो. हेजेर मार पडटलो म्हणून खबर आहा, तेन्ना मागीर तो कुशीक जाता. आमेन. चलमलें. पण गेल्या संडे हांव चिंतून गेल्लो की मंडेसून रातभर परतून मागण्यान बसतलो आनी फास्टिंगान रावतलो म्हणून. आनी एवरी नायट रातचे चड मागणी करता. आनी एवरी नायट हांव हांगा मिनिस्ट्रीन येता तेन्ना सगळ्यांक लागून मागण्यानूच दवरता रातचे. दिसाचे तितले मागणी आसना म्हाजे, चड रातचे. रातचे 11 ते 3 पर्यंत, 12 ते सकाळी 4 पर्यंत, केन्ना 5 पर्यंत, केन्ना 8 पर्यंत, केन्ना सकाळचे 9 बी जाता. मागीर सकाळचे 9 नाश्ता करून मेळटा. चल मरे
अशें जशें म्हणजे होली स्पिरीट सांगता तशें मागणें कमी जायना पण मागणें चड जाता. हे एक देवा बरोबर आनी संबंध दवरपाचो शक्ती. ओके, हे जालो. मागीर जशें आमी रातचे उलयता मागणी करता देवताचो अटॅक घेवपाक कमी जातलो. जशें आमी संडे दिसा हाजीरपणां येता तेन्ना आनी ब्लेसिंग येतलो, आनी पावर येतलो, आनी तेतून बायबलाचें जायते शिकूंक मेळटलें आनी तुमकां तितून शिकून पावरफूल जावपाक मेळटलें. आमेन. हालेलुया म्हणा. पडल्यान म्हण हालेलुया. पडल्यान हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. जर तुमकां फायनान्शियल प्रॉब्लेम आहा, पयशांचे जायते प्रॉब्लेम आहा, ते कितें करपाक जाय? रातचे उठोन मागणी करपाक जाय. जो म्हाका गरीबपणान दवरता, दुसऱ्या कडेन मागपाक दवरता, म्हाका गरीबपणान तो दवरूंक सोदता, ते स्पिरिटाक हांव कॅन्सल करता. जेजू तुवें म्हाका भरपूर ब्लेस दिला, भरपूर पयशे आसा, हांव म्हाका दुसऱ्यांक दिता भशेन तुवें म्हाका केला. जेजूच्यो प्रॉमिस आसा. बायबल सांगता जे कोण जेजूचे बाबा तांचे संत मानला तो कसलेच हेजेर गटी आसपाना, कसलेच हेजेर ताका प्रॉब्लेम आसपाना. बायबल सांगता जेजू तो इतलो गिरस्कार आशिल्लो, आमच्या खातीर गरीब जालो आनी तो आमकां गिरस्कार केले, श्रीमंत केले. हे उतर प्रॉमिस आहा पण आमकां घेवंक कळना, आमकां सांगूंक कळना. एवरी नायट बसून हे रिलीज कर आपल्या तोंडाक, तुमचे फायनान्स प्रॉब्लेम सुटतले. पण जायते फाटी मागणी करता आसतना सुद्धा जायते तुमकां येवंक शकता. पयशांचे प्रॉब्लेम येवंक शकता, या तुमकां आनी त्रास बी जावंक शकता, पण तेन्ना फाटी सरप ना. तेच बाबात आसपाक जाय की देवान म्हाका भरपूर दिलो. ते तूं तोंडाक घालीत रावतलो, सांगीत रावतलो रातभर, ते तुका थोडे दिसा प्रमाणे तुका ते दिश्टी पडटले. तुम्ही घर बांधता, चिरे आनी सिमेंट हाडले, सगळे हाडलो, गावडो येयलो, एकूच दिसान घर बांदून दितलो. आणि समज तो गडबडीन 2 महिन्या भितर तरी घर बांधले, ते घर सारखे जावपाक ना, ते केन्नाय मोडोंक शकता. कितले स्लो आणि बरे भशेन प्लॅनिंग करून बांधतात, ते घर स्ट्रॉंग जाता. आणि दुसरे जेन्ना घर बांधता आसतना मेन कितें? फाउंडेशन. जेन्ना तुम्ही फाउंडेशन घालता सकयल, कितले डीप फाउंडेशन आसता तितले घर स्ट्रॉंग उरता. है ना? तेन्ना तुम्ही देवा कडेन उलोवपाक लागता, तुमकां मनान अशें घालतलो, तूं मागणी करता तुजें कितें जालें? तूं मागणी करता तुका कितें मेळ्ळां? तुवें इतले देवाचें करून तुका कितें पावलो? खंय पयशे आहा तुजे कडेन? खंय कितें आहा? हे असलें उलयतलो, पण ताका कॅन्सल करीत वचपाचो, तेजेर नजर मारपाचो ना. आनी सदांच सत्य उलोवपाक आमी ट्राय करपाक जाय. जर तुजे कडेन ना जाल्यार डोंट वरी, कांयच ना, प्रॉब्लेम ना ताका. फुडलो मनीस कितें चिंतता तें आमकां पडलेलें ना, पण तुजें मन साफ आहा, तूं बरें चिंतता. आनी जेन्ना तूं बरो चिंतता, तूं बरें करता आनी बरें बी तूं घालता, तुका बरें फळ मेळटलें. आनी बरें करता आसतना हें चिंतूं नाका की वायट जावपाक ना, वायट बी उबो रावतलो, पण कॅन्सल करपाचें तुमचेर आसा. ते दुयेंसाक पयस करपाचें तुमचेर आसा. तुम्ही बी उलोवपाक जाय, तुम्ही मागणी करपाक जाय. आनी दुसरें, हालेलुया. ओके, ना ना ठीक आहे. हालेलुया म्हणा. हा, जाग्यार एकामेका, है का ना? एकामेका जाग्यार कितें दिसाचे दिसपाचें ना, रातचे. आता रातचे जागे रावपाक उरता तुका, है का ना? दुसरें, अनेक कारणाक लागून ब्लेसिंग स्टॉप जाता. कित्याक लागून? अनेक कारण आसा ब्लेसिंग स्टॉप जावपाचें. कित्याक लागून? आमी दीस आनी रात आमचे चिंतता, आमी दुसऱ्याचे चिंतना. म्हाका जेन्ना पयलीं प्रॉब्लेम जातालो, त्रास जातालो,
हांव मागणें करतालो, मागण्यान बसतालो. जेन्ना हांव मिनिस्ट्री करिनासलो हांव तेन्ना दुसऱ्या कडेन वयतालो मागण्याक. ओके. जेन्ना हांव दुसऱ्या कडेन केन्ना हे आतां 18 वर्स जाले, 18-19 वर्सां जालीं तेन्नाच्यो खबरो उलयता. 18-19 वर्सां पयलीं तेन्ना हांव कितें करतालो, दुसऱ्या कडेन मागण्याक वयतालो. आनी जेन्ना मागण्याक वयता आसतना कितें जातालें, प्रॉब्लम वचनासले. म्हाका कितें त्रास जाताले ते वचनासले. आनी रातचे बसून मागणें करतालो तेन्ना बी. म्हणजे स्टार्टींग वचून म्हाजे रातचे बसपाचे मागणें आसले. तेन्ना बी म्हाजे प्रॉब्लम सॉल्व जायना, तेन्ना बी सुटका जायना, तेन्ना बी तेतूंतल्यान भायर सरना. पण एक दीस चिंतलें हांवें कित्याक लागून. मागीर म्हाका अशें जातालें, म्हाका मागण्यान वचपाचो मन जायनासलें. कित्याक म्हाका कितेंच जायना म्हणून हांव रावतालो घरा कडेन. पण एक दीस हांवें मनाक म्हाका अशें विचार येयले, देवताक तरी काय म्हाजें काम करिना जाल्यार एक काम करता, दुसऱ्याचें तरी काम जावं. कळ्ळें तुमकां? म्हाजें काम जायना, दुसऱ्याचें तरी काम जावं न्ही. पूण हांव कितें करतालो, हर विकाक 10-15 जाणांक घेवन वयतालो. समजता? हर विकाक कोणाक ना कोणाक जेजू कडेन प्रेयर करतालो, फोन करतालो. याच आनी 10-15 लोकांक जमा करतालो आनी तेंकाय बरोबर घेवन वयतालो. या तेंकां एड्रेस दितालो, अमके जाग्यार या म्हणून. अशें करपाक लागलो. अशें करता करता कितलेशे लोकांक अशें कॉन्टेक्ट करून हांव तो दिवपाक लागलो. तेजे उपरांत एक 4-5 म्हयने उपरांत पळयता स्लोली ते प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक लागले. कित्याक जितलें हांवें दुसऱ्याक लागून मागणें केलें, जितलें दुसऱ्याक बरें करपाक हांव चिंतलें, हांवें म्हाजें चिंतपाचें बंद केलें. म्हाजें चिंतपाचें बंद केलें. तूं म्हाका बरो करता ना करता म्हाका कांय ना, पण म्हाजे वयल्यान दुसरो बरो जावपाक जाय हें मनान येयलें. हें करपाक स्टार्ट केलें. जेन्ना तुमी जितलें दुसऱ्यांचें बरें चिंतता, तुमच्या लायफान डबल ब्लेसिंग येवपाक स्टार्ट जाता. जेन्ना आमी आमचें चिंतता दीस रात, प्रॉब्लम बेगीन सॉल्व जायना. कित्याक देवाक जाय की तुमचे वाटेसून आनी कोण प्रॉब्लम आना तेजेर तुजे कडल्यान बरें जावपाक. अशें जेजू आमच्या लायफान एक ब्लेस करता, आशिर्वाद करता तेजेर. हे सगळें बायबलाचें उतर. जशें आमी फॉलो करता ते भशेन ब्लेसिंग येत रावता. आमेन. हालेलुया. पडल्यार म्हणा हालेलुया. हालेलुया. आनी तो कितें म्हणटा उतर, आनी फुडें कितें म्हणटा, वाच बेगीन वाच. आतां फास्ट वाचीत बेगीन. कितें म्हणटा आनी उतर. जब अंकुर निकले और बालें लगी तो जंगली दाने के पौधे भी दिखाई दिए. इस पर गृहस्थ के दासों ने आकर उससे कहा, हे स्वामी, क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज न बोया था? आता कितें म्हणटा ते येवन उलयता. आमी हांगा रातचो येवन दिसाचे आमी बरें बीज घातलेले, बरें सगळें करून गेल्ले. फिर जंगली दाने के पौधे उसमें कहां से आए? म्हणजे जे जंगली जे बीज आसा, जे देवताचे बीज आसा, हे जे प्रॉब्लेम आसा, हे त्रास आसा, सडनली कशे येले फुडें. उसने उनसे कहा, यह किसी शत्रु का काम है. आता कितें म्हणलें तेणी? शत्रु का काम. हे कोणाचे तरी दुश्मनाचें काम जावन आसा. ऐका ना, घरा फुडल्यान नाल्ल मेळ जाल्यार कितें म्हणटा आमी? लिंबू मेळ जाल्यार कोणी तरी घातले रे बाबा, कोण तरी दुश्मनान घातले. ऐका ना, पण ते तुमकां लागपाना. आमेन. पण कितें सांगता, कोणी त्या दुश्मनान कितें तरी केलें एक काम. आणि पुढे दासों ने उससे कहा, क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उसको बटोर ले? उसने कहा, नहीं, ऐसा न हो कि जंगली दाने के पौधे बटोरते हुए तुम उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो. आता पळया, घरान प्रॉब्लेम आसा. या प्रॉब्लेम कसले जाता, आता झगडटा, प्रॉब्लेम करता, कितें करता. जर तेजे बरोबर आमी झगडले जाल्यार कितें जातलें?
आम्ही त्याच्याबरोबर झगडी केल्या की जातले दोघांकूय प्रॉब्लेम जातले आहे का ना. फॅमिली डिस्टर्बन्स जातले, सगळे प्रॉब्लेमान फसतले आणि प्रॉब्लेम आमच्या जिवितान येवपाक स्टार्ट जातलो. तेका लागून बायबल कितें सांगता, तेका कितें करता करूं न्ही, पण तूं कितें कर, आपल्या बरोबर बस आणि उलयत राव. जेन्ना देवाचो पावर तेजेर देंवतलो तो ऑटोमॅटिक सगळें चेंज जावन येता, सगळें पावर तुटतलो आणि एक फाटी जो पावर तुटतलो आनी तेजें टोटल लायफ चेंज जातलें, मागीर परतून आसपाना. आमेन. समजले तुमी? यस. कितें म्हणटा तर टोटल जशें आसा तशें आसूं न्ही, पण आमचें मागणें व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी मागणी करपाक जाय, आमी मागणें चलपाक जाय, आमी रातचे बसून मागणें करपाक जाय. ते प्रॉब्लेम ते कस ते कॅन्सल करपाक जाय मागणे वजेशी, परतून तुमच्या लायफान येवपाक. हाँ पुढे. कटनी तक दोनों को एक साथ बढ़ने दो. हाँ. और कटनी के समय मैं काटने वालों से कहूंगा. आता तो कितें म्हणटा, जे बरे बीज घातला तेय झाड येता आणि वाईट कितें आहा तेय बीज येता, दोन्ही झाड वाडत आहा. समजले? तो कितें म्हणटा, ज्यो दिसाक कट करपाचो टायम येतलो तेन्ना कट करुया, बरें कितें आहा तें कुशीक आणि वाईट कितें आहा तें काडून लासून उडोवपाचें. म्हणजे मिनींग कितें, बरें दोन्ही हेजेर म्हणल्यार जेन्ना ते बिजाचे वयर तो ब्लॅस वयर जायत वयता, देवचा कडेन चड पावरान आमी वाडत वयता, तो ऑटोमॅटीक कट जातलो. देवता तुमच्या लायफान काम करून पावचो ना, कसले अटॅक येवपाक दिवचो ना. हाँ पुढे. कि पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर जलाने के लिए इनके गट्टे बांध लो और गेहूं को मेरे खते में इकट्ठा करो. उसने उन्हें एक और दृष्टांत दिया. स्वर्ग का राज्य राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने लेकर अपने खेत में बो दिया. वह सब बीजों से छोटा तो होता है, पर जब बढ़ जाता है तब सब साग पात से बड़ा होता है और ऐसा पेड़ हो जाता है कि आकाश के पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं. समजले उत्तर कितें म्हणटा ते? हाका म्हणटा एक एक्झाम्पलान सांगता, सोर्गीचे राग ते भशेन आसा. जेन्ना एक बीज आमी घालता आनी तातूंत म्हणटा जायते फळ येता काय ना. तेन्ना एक आंब्याचें एक बीज घालता, बारीक बी घालता, वय का ना. बी घालता की आंब्याचें झाड जाता. तर आंब्याच्या झाडान कितले आंबे मेळटा, भरपूर मेळटा काय ना. आणि तेजे भितरून आंब्याच्या झाडा भितर कितें जाता, तेतून ते पक्षी असता ते आपले घर बी बांधून घेतात तेजे भितर, बांधता काय ना. आणि लोकांक बसपाक एक सावली पासून मेळटा, लोक ते जाग्यार बसतात, है का ना. बसता आनी कशें म्हणटा, वा बरें दिसता झाडा सकयल बसपाक, कितले वत पडटा, हांगा पळय झाडा सकयल बसतकीर कितले सावली आसा आनी कितले बरें वारो येता, है का ना. आणि थोडे लोकांक तुम्ही पळयला, जायते लोक ते झाडा कडेच शेंद्री बी घालता न्हिदता. थोडे पळयला काय ना, जेन्ना गरमी टायमार झाडा कडेन इतलो बेस्ट दिसता बसपाक. जेन्ना गरमीच्या टायमार वताच्या टायमार पळया, लोक वतान रावपाक सोदिना, एक झाडा सकयल वचून रावपाक सोदता. हांगा बरें आसा, समजा तो दुसऱ्यांक हेल्प जाता. त्या भशेन जेन्ना आमी एक एक मनशाक जेन्ना साल्वाट करता, की एक एक मनशाक आमी देवाच्या राज्यान हाडटा, तोच ब्लेसिंग आमचेर येवपाक लागता. आनी तो भरपूर ब्लेसिंगाचेर भरपूर ब्लेस जाता आमचेर. आनी आमी बरें केलें तें काम पळोवन आमकां भरपूर ब्लेसिंग खावपाक मेळटा. समजता, भरपूर. एक टायम असो आशिल्लो जेन्ना म्हाजे बिझनस चलताले, बिझनसान सगळे जेन्ना लॉस जाले, इतले प्रॉब्लेम येयलो, लाखांनी प्रॉब्लेम. आनी त्या टायमार लाखांनी पयशे करपाचे आसले, पण हातीन ₹1 नाशिल्लो. ना जेवपाक नासले, खावपाक नासले, प्रॉब्लेमाचे प्रॉब्लेम. एवरी डे जेजू कडेन बसून मागणी करतालो,
एवरीडे देवाक म्हणटा तुवें भरपूर दिला, तुवें भरपूर दिला, तुवें भरपूर दिला, तुवें भरपूर दिला. देवान एक वर्स मागणें केलां, रात आनी दीस एक वर्स कंटिन्यू फास्टिंग प्रे. मागीर पयलें स्लोली तुजें ब्लेसिंग येवपाक स्टार्ट जालें. मागीर जितले वस्तू हांवें विकले, गाडी बिडी, मागीर स्लोली देवान एक दिवपाक स्टार्ट जालें. लोकांचे फायनान्स दिवपाक स्टार्ट केले जायते. मागीर ब्लेसिंग येवपाक लागले, एनाउंटिंग येवपाक लागले, प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक लागले. आनी तशें जाता कितलेशे प्रॉब्लेम वचून भायर सरले. जाल्यार आतां थोडेशेच आहा, थोडे धाकटे एक अमाउंट्स आहा भरपाचे, जाल्यार मागीर फिनिश, कांयच ना. आमेन. पण कित्याक लागून देवान हे धाकटे पासून कित्याक लागून दवरला? आनी मागण्यान वाडपाक जाय, आनी देवा बरोबर वाडपाक जाय, आनी चड. कित्याक जे देवाचें कॉलिंग, आमचें जें काम आसा, जें व्हडले लेवलाचें करूंक सोदता, म्हजी आशा आसा की जे लोक कॅन्सर, टीबी, दुयेंस या कसलेच पिडा वखदान वचना, दुयेंस बरें जायना, जाल्यार ते आमचे मागण्या वरवीं ते बरें जावपाक जाय. तेंचे फॅमिली बरें जावपाक जाय, सोऱ्यांतल्यान भायर येवपाक जाय, ड्रग्स पिता तेतूंतल्यान भायर येवपाक जाय, सगळे ड्रग्साचे प्रॉब्लेमांतल्यान, घरांतले कश्टांतल्यान लोक भायर येवपाक जाय, आनी ते खरें देवा खातीर एक हॅप्पी लायफ जिवपाक जाय. ताका लागून कितें करता? दुसऱ्यां खातीर रात दीस मेहनत करता. मजा जाय जाल्यार आनी कितें काम करूंक जाता, आनी सुशेगाद आपल्या फॅमिलीक चलोवंक जाता. है का ना? पण म्हाजें तें ना. म्हाजें देवान ते कामाक वेचूं ना, पण देवान हे कामाक वेचला आमचे वदोशीर जायते लोक ब्लेस जावपाक जाय, जायते लोकांक बरें जावपाक जाय. आतां पळय, हे जाग्यार आमकां थोडेच टायम मेळटा, आमकां सारकें कोणाक डिलिव्हरन्स करपाक मेळना, सारकें कोणाक हील करपाक मेळना, या सारकें कोणाचें आयकपाक मेळना. थोडे लोक उलोवंक सोदतात, पण आमकां आयकपाक टायम आसना. कित्याक एक जालो म्हणटकीर टायम जालो धांवचें पडटा, हॉलाचेर आनी बील वाडटा. पण आमचें जेन्ना स्वताचें कितें आसतलें तेन्ना जाय तें फ्रिडम, जाय तें उलया, जाय ते टायम काडात, जाय ते तशें ब्लेस करा, आनी जाय ते डिलिव्हरन्स करा. है का ना? त्या भशेन देव ब्लेस करतो रावका. ओके. सो हे सगळ्यांक समजून येयलें. रातच्या टायमाचे बीच समजून येयलें. जेन्ना प्रॉब्लेम राती स्टार्ट जाता, मागीर लोक सकाळी उठून कामाक वचूंक सोदता, म्हाका चक्कर येता भशेन दिसता, म्हाका पोटाक दुखता भशेन जाता, म्हाका आनी कितें जाता, जाल्यार काम बंद, शॉप बंद. समजलें? रातचें देंवचार अटॅक्स करता. आजच्या रातचे मागणें करपाक स्टार्ट करा. जर तुमी मागणें करपाक स्टार्ट करतले, तो ऑटोमॅटीक तो प्रॉब्लेम वचून भायर येतले. सगळे कश्ट पिडा तुटतले, तुमचे घरान शांतिकाय उरतले, तुमचे भुरगे तुमचे आयकूंक लागतले. सगळें जेन्ना तुजे भितर एनाउंटिंग ना, या देवाचे पावर तुजे भितर ना, सगळे वाटेन आयकूंक घेवचें पडटलें. जेन्ना एनाउंटिंग तुजे भितर वाडटा, तूं जेजू बरोबर मागणें करता, ते सगळे स्पिरीट कॅन्सल जाता, आनी तूं ब्लेसड जायत आनी भरपूर ब्लेस मेळटा. आमेन. जेजूच्या नांवान ब्लेस करता, यूट्यूब, फेसबुकाचेर, आनी ते ब्लेस जावन येता जेजूच्या नांवान. आमेन.